भाग्यवान कुर्साचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां जण एकल्याक म्हणटा आयचो दीस जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी आराम करता आसतना आमी हाता घाल्ल्या सर कामाचे तो सर्गीचो बाप आशिर्वादीत करून दी. आयचो दीस आमचो नंदन जाल्लो जावं दी. आयच्या दिसा आमच्या मुखल्यान आमचो देव येतालो की देवूड दोंगर आसूं दी या खंयचीच वस्त आसूं दी देव समातोल करतलो आनी आयच्या दिसा तो आमकां जण एकल्या आशिर्वादीत करतलो. उतार म्हणटा की आयच्या दिसा आमकां साम चॅप्टर 40 वर्स 17 किर्तनांत 20:40 आमकां म्हणटा की हांव दुबळो आनी दळदिरो तरी सर्वेस्पर करता म्हजो हुस्को. हांव दुबळो आनी दळदिरो तरी सर्वेस्पर करता म्हजो हुस्को. तूं म्हजो आदार आनी म्हजो सोडवणदार म्हज्या देवा कळाव करिनाका. उतार आपुरबायेचे ह्या सकाळीच्या वेळा आमकां धैर्य दिवचे बळ दिवचे कृपेन भरचे आशिर्वादीत करचे देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा की हांव दुबळो आनी दळदिरो सर्वेस्पर करता म्हजो हुस्को. हर एक दिसा देव आमचो हुस्को करते आसा. कित्याक तूं खंय आसाय खंय वते आसाय हर एक दिसा ताची नदर तुजे लावन आसा. हर एक दिसा ताची दिश्ट तुजे ताणें कांचयल्ली आसा. मोगाचे न्हू हे सकाळीच्या वेळा एक घडी दोळे धांपया. देवान केल्ल्या सर उपकाराक आमी अर्घ दिवया आनी आयचो दिसच तो आमचो तोच चलोवन व्हरतलो देव म्हणून ताका आमी अर्घ दिवया स्तुती करया आनी वाखणया. मोगाळ बापा तुका आमी अर्घ दिता कित्याक निरंतर दीस आनी रात म्हणल्यार बरी म्हज्या पात्याचो हुस्को तूं करनासाय. म्हज्या हर एक वाटेचेर तूं नदर लावन आसाय. बापा तूं विस्वासी तूं दयाळ आनी काकोदार. तुजे विस्वासी मोगान सदांच म्हाका तूं बरो आसाय. बापा तुज्या हर एका कार्य खातीर हर एका दिसा हर एका मिनटा वेळा सेकुंडान तूं म्हाका आदाराक रावल्या खातीर काळजात हांव तुका अर्घ दिता वाकणटा आनी दिनवासता. मोगाचे न्हू आयचो दीस आमी खर्च करता आसतना देवाच्या उतराचेर पातयेवया. देवाच्या उतराक सकत आसा. देवाच्या उतराक पदवी आसा. ह्या दिसांनी जायत्या कंट्रेंत वचून आसा. इवन इंडियांत जायत्या सुवातेर वचून आसा.
3.5 वर्सां जावन रात आनी दीस हे चॅनलान आमी ओनली वर्ड ऑफ गॉड देवाचे उतर शिवाय खंयचेच ह्या स्वतें प्रोक्लेम करूना. आज म्हज्या मोगाचें कितले लोक देवाचे उतर परतून आयकून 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 परतून उसान कितले भावार्थास घट जावन मात्र न्ही कितले पिडेतावन कश्टातावन अनवरतावन सुटका जोडून घेतला. आज तुम्हीच एक साक्षीदार जावन आसा. दिसान दीस आमच्या जिवितान आमी जेजूची साक्षीदार जायचे. पण एक घडये पळया श्रद्धक मेशेक अबेदनेगो विशय पळया डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 22, 23, 24 आमकां बो आपुरबायन त्या स्वतर म्हणटा की दाळले म्हाका एक पॅसेज भारी बरी लागची कित्याक म्हळ्यार म्हाका एकदम टच जाल्या बरी. श्रद्धक मेश अबेदनेगो तेगाय जाणा तरणाटे सकाळी दनपरां सांजेर तांणी पातयल्ल्या देवाक सर्वेस्परा देव सदांच ती अर्घ दिताली आनी आराधन करताली. हर एक दिसा म्हणल्यार बरी सकाळी दनपरां सांजे सदांच सरपडून देवा आराधन करताली. एका दिसा तांचे जिवीत अकंत आयले, कश्ट आयले. हर एक भक्तिवंत मनुष्य जिवितांत कश्ट आसा. पाता करूं दी या पाता करिनाच कश्ट हर एका भाव भयणीच्या जिवितांत येते आसा येवनच आसा. हांच्या जिवितांत असे कश्ट आयले की डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 1 म्हणटा की नेबुकदनेझरान भांगाराची एक मूर्ती करयली आनी ती 60 हात उंच आनी 7 हात रुंद आसली. तसल्या मुर्तेक हे श्रद्धक मेशक अबेदनेगो मात्र न्ही सगळ्या लोकांनी नमस्कार करून आराधन करचे आसले. तसल्या परिस्थितीन श्रद्धक मेशक अबेदनेगो एका निसा देवा मात्र आराधन करच्या त्या काय जाणा तरणाट्यांक ही एक वस्त ही एक उतार तांकां जिरोवंक जावना. त्या वेळार म्हज्या मोगाचें तांणी देवा शिवाय खंयच्याय मुर्तेक आराधन करिना निचव केल्ल्या कारणा खातीर तांणी म्हणलें की आमी आमच्या पातयेल्ल्या जिव्या देवाक आराधन करता शिवाय तुवें उबारलेल्या त्या मुर्तीक आमी आराधन करिना. म्हज्या मोगाचें अशी एक शिक्षा आसली की कोण रायान उबारलेल्या मुर्तीक आराधन करिना ताका मरणाची शिक्षा म्हणल्यार जळच्या उच्यान उडोवन आनी त्या उच्यान लासचे एक त्या स्वते मांडावळ आसली. आनी कळ्ळें की रायाक श्रद्धक मेश अबेदनेगो हे तेगाय जाणा तरणाटे ह्या मुर्ती आराधन करिनात आनी तांच्या देवाक रचल्या सर्ग आनी संवसार रचल्या त्या देवा आराधन करता कळ्ळें. आनी तेन्ना ताणें सैनिकां धाडले तांकां हाडले त्या सुवातेर आनी म्हज्या मोगाचें रायान उज्याच्या मुखार तांकां दवरले. आनी असल्या परिस्थितीत श्रद्धक मेश अबेदनेगो इतल्या भावार्थान ती घट आसली की सकाळी ती जिवंत देव आराधन करताली, दनपार जिवंत देव आराधन करताली, सांजे जिवंत देव आराधन करताली. म्हज्या मोगाचें तांच्या मदीं आसलो राय आनी जळसो उसो. तसल्या परिस्थितीन ताणें कितें करचें म्हूण कळोंक ना जाल्यार उसो पळयतना सासणी जिवीत असो उडा आसयलो. उसो पळयता आसतना ताणें आराधन केलें देवाचो तांकां उडा आसयलो आनी रायाच्या उतरां मान दिला. थोड्याच दिसा थोड्याच वर्सां ह्या संवसारांत ताणें जियेव घातलें. म्हज्या मोगाचें रायाच्या उतराक ताणें मान कान दिवना, रायाच्या उतराक ताणें बान दिवना. मात्र न्ही रसल्या देवाची ताणें भरोसो दवरलो. जेन्ना उच्चांत म्हज्या मोगाचें उसो इतलो जळटालो की ताच्या मुतींत एक उडा आसयलो. उसो रसलो देव वर्तो जावन आसा. आमी सकाळी दनपारां सांजे आराधन करचो आमचो देव जिवो आनी वर्तो जावन आसा. ताका ते रायाक म्हणटात की पळया डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स आमकां 16 म्हणटा की आपुरबायन राया कान दिवन आयकून घे, राया कान दिवन आयकून घे. आमकां रसलो देव वर्तो जावन आसा. उसो ह्या संवसार कितें आसा सगळे देवान रचले. तुका आनी म्हाका देवान रचला. तसल्या जिवंत देवाचेर पातये दिवन तसल्या देवाक हर एक दिसा आमी आराधन करता. राया आज ह्या उच्यांत आमच्या देवाक निवारूंक जाता जाल्यार तो देव आमकां निवारतलो. ना जाल्यार तुज्या उतराक आमी कान दिवचे ना. आमी लासून मरूंक आमी तयार आसा. त्या जाणा तरणाट्याचो भावार्थ पळय म्हज्या मोगाचें रायाक सुद्दां कान दिवन आयकून घे, कान दिवन आयकून घे. मोगाचें आमच्या जिवितांत कितल्यो समस्या येतात, कितल्यो कश्ट येतात, कितले अनवर येता. जायते पटी त्या वस्तूक सांपडून आमी पातकाळ कडेन वेता गे. ह्या तेगा जाणा तरणाट्यांनी तांणी पातयेल्ल्या देवाचेर भरोसो दवरलो. ह्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचें आमी
आराधन करच्या आम्ही पात्यल्ल्या देवाचेर आज बरोवस दवरूंक जाय. समस्ये कश्ट सलवणी इरार हर एक दीस आमच्या जिवितान आसा. ताच्या मदल्यांतल्यान म्हज्या मोगाचे न्हू श्रद्धक मेश अबेदनेगो त्या उज्याच्या मदल्यांतल्यान देवाक तेणे आराधन केल्या. देवाचेर पात्यणी दवरून त्या देवाक तेणी पळयलो. म्हज्या मोगाचे न्हू उसो इतलो व्हड आसलो गे, इतलो व्हड आसलो गे, जो कोण उकल व्हर तेका जाणा तरणाट्या उकल उच्चांत उडयता आसतना कोणें उकल व्हेल्ले ती व्यक्ती जळ्ळी जाल्यार उच्चांत उडयल्लो श्रद्धक मेशेक अबेदनेगो जळोवंक ना. परतूर म्हणटा आयका, जो कोण उच्चांत उडोवंक मानेस्त दाटा घटमूट असते मानेस्तनी दोगा तेका जाणा मानेस्तनी ह्या श्रद्धा मेश अबेदनेगो उकल व्हरून उच्चांत उडयता आसतना कोण उच्चांत उडयता आसले ते जळोन गेले. उडयल्ले व्यक्ती श्रद्धक मेश अबेदनेगो ते तेगाय जाणा जळोवंक ना. कित्याक ताणें जिवंत देवाचेर पात्यणी दवरली. मोगाचे न्हू आयच्या दिसा ह्या सोमाराच्या दिसा ह्या सकाळीच्या वेळा आमकां रसल्या देवाचेर पात्यणी दवरया. आमकां रसलो देव व्हरतो आनी जिवो जावन आसा. आमी आराधन करचो देव व्हरतो जावन आसा. कितकाय पटी म्हज्या मोगाचे न्हू आमी आराधन करचे देवाचेर पात्यणी दवरना. कोणी सांगला तक्षण सांगल्या उतराचेर आमी पात्यणी दवरता. आज म्हज्या मोगाचे न्हू काळज जाता त्या देवाक आराधन करया. देवा हांव तुका आराधन करता, हांव तुका स्तुती करता, हांव तुका वाकणटा. कितें तुवें म्हाका रचलें, हे सगळें संवसारान कितें रचलें हें सगळें तुवें जावन आसा. ही रचना जाल्यार तूं आमचो रचनार जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू जळत्या उच्चांत तावन श्रद्धक मेशेक अबेदनेगो देवाची वर्ती सकत पळयली. तांची एक आंगाचे लवपणी लासूंक ना. तसलो आमचो देव आज त्या जाणा तरणाट्याच्या बावार्ता बरी म्हजो आनी तुजो बावार्थ आसूंक जाय. जावं फुरो सकाळी तो मागणें आयकते आनी देवाची तो वाचते, दनपार तो मागणें आयकते, डिवायन मस्ती करते, सांजेरी आमोरी करते, तेच करते. तुज्या जिवितांत आयिल्ल्या कश्टाचेर पातया नाका. तुज्या जिवितांत आयिल्ल्या कश्टाचेर ध्यान दवर नाका. त्या कश्टांतल्यान तुजो देव तुका जैत लाभयतलो. आज कश्टांतल्यान जैत लाभोवच्या देवाचेर अखंड आनी तुजो पूर्ण भरवसो दवर. आज म्हज्या मोगाचे न्हू खंडीत जावन तो देव तुज्या हर एक समस्येच्या मध्ये उबे रावतलो. आज श्रद्धक मेशेक अबेदनेगो बरी आमचो बावार्थ घट करया. आज जावं फुरो तुका सलवणी आयला, तुका कोणें फसयला, लाखांनी करोडांनी फसयला, जीव काडच्या परिस्थितीर आसय, सगळो देदस्पर जावन आसय, पिडेन सांपडले, हॉस्पिटलान आसय, जावं फुरो हांतुळा वळवळटे आसय, सगळ्या दिसा तुज्या जिवितांत फेलियर सलवणी म्हूण एकच तुज्या मुखल्यान दिसता. जावं फुरो एकच तुवें आराधन करचें देवाचेर संपूर्ण आनी संपूर्ण आनी संपूर्ण पातयेन दवर. आराधन करिनाका ह्या संवसाराच्यो वस्तू जावं फुरो रागाक बेबदेपणाक ह्या खंयचे वायट संवयक आराधन करिनाका. तुवें रचलो देव तो पवित्र आनी पवित्र आनी पवित्र त्या देवाचेर आज पूर्ण भरोस दवर. तसो देव ह्या सगळ्या वायटांतावन विघ्नांतावन अनवरांतावन सगळ्या इराऱ्या बेजारतावन तो सुटका लागून परतून तुका वयर काडटालो. श्रद्धक मेशेक अबेदनेगो वयर काडलो देव तसो देव तुजो आज मोग करता, तुका त्या समस्येंतल्यान वयर काडता. आमेन. प्रत्येक तरान गायनान देवाक आमी अर्घ दिवया, वाकणया, दिनवासया हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकूया. स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गावन वरसिया करून ताची स्तुती. गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गावन वरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया.
गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती हांवांसिटा मंगळूरतान उलयतां. म्हजो कजन भाव आयल्यान भायल्या गांवांक वचूंक ट्राय केल्यारी जायनातलें, पूण देवाच्या दयेन विजा इमिग्रेशन सकट बऱ्या रितीन जालें आनी तो कुवेट वचून बऱ्या रितीन पावलो. गेल्या मागीर ताका थंय रावूंक कश्ट जाले. तो पाटी येता म्हणटलो. तवळ आमी ब्रदर प्रकाशा कडेन पेटिशन घालें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी वाचून आसल्या. आतां तो थंय रावता म्हूण सांगता. वचून 4 म्हयने जाले. इतले व्हड आजाप केल्ल्या धन्या देवाक अर्गां दिता आनी मुखार देव ताचो फुडार बरो करून दी म्हूण मागता. आनी आमकां देवाचे उतर दिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. देवाक जावन अर्गां होगळाप. हालेलुया हालेलुया. हांव किनीगोडी तावन उलयतां. हांवें म्हज्या सुनेचो पांढरे बऱ्या तरान जावच्या खातीर डिवायन मर्सी ग्रुपाक मागण्याचो आदार मागलो. त्याच देवान आमकां फावो केला. काल 21 सकाळीं 7:48 आमकां एक भलायकेक चेडूं भुरगें देवान फावो केला. काल जावन देवाक हांव अर्गां दिता. अर्गां तुका जेसू, होगळाप तुका जेसू, महिमा तुका जेसू. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना चेमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सवली दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो. आतां आनी सदांकाळ. आज तूं भायर भितर वेता आसतना तूं रचलो देव तुका राखता आनी सांबाळटा. जांफरो आज डॉक्टर ऑपरेशन आसा म्हणला, किमो दिवंक आसा म्हणला. जांफरो तुजे सगळे ब्लड चेकअपाचो रिपोर्ट येवचेर आसा. जांफरो तुजी बायली विजा आसा. जांफरो तूं पळयणारी जावन आसा. जांफरो आज तुजो देव तुका राखतलो आनी सांबाळटलो. परतून 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. स्तुती जावं सर्वेस्परा त्रयेक देवाक. हांव सकलेश्वर तावन दैवीक कुळतीच्या मागण्याद्वारी देवान म्हजे थंय केल्ल्या अजापांक अर्गां भेटोवन साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजेंदू CA शिकप नासलें. कितलें शिकलेली ताजें CA जावना. काजाराची प्राव जावन येताना ताका USांत अशा एका तरणाट्याची बरी सैरीक आयली. ओरें कुटाम काजार जावन व्हंकलेक ताणें US आपोवन व्हरूंक अडकळ आसल्यान म्हज्या धुवेन USांत MS शिकोवंक चिंतलें आनी कॉलेजींत एडमिशनय जालें. ताची स्टुडंट विजा स्टॅम्पिंग जाताना पयले फावटी रिजेक्ट जाली. तरी अजापा भशेन 15 दिसांनीच परतून ताका स्लाट मेळ्ळें आनी ताजी विजा एप्रूव जावन तें US पावलें. ताचें MS शिकपय जालें आनी आदल्या डिसेंबरांत काजरय जालें. धुवेक आतां कामय मेळना. आतां धूव आनी जावय दोगांय USांत सांगात रावतात. तशेंच हांवें म्हज्या पतिणेक आनी पुताक USांत B2 विजाक अप्लाय केलें. आमकांय कशेंच तोंदरे नासतना विजा अप्रूव जाली. अशेंच
आमच्या जीवनांत आनीक जायती आजापां सर्वेश्वरान कर्ण आशिर्वादान भरला। त्या देखून त्रयेक देवाक हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची काळजांतावन अर्गां पाठयता। मुखल्या दिसांनी अशेंच आमकां राखोवन दी म्हूण मागतना बांद्राच्या दैवी काकुळतेच्या मागण्या पंगडाच्यांक तांणी दिल्ल्या मागण्याच्या आदाराक देव बरें करूं दी आनी मुखल्या मिसांव वावरांत जैत लाभोवन दी म्हूण मागता। अर्गां तुका सोमया जेजू, वंदन तुका सोमया जेजू, स्तुती तुका सोमया जेजू, आराधन तुका सोमया जेजू। हालेलुया, हालेलुया। हांव मँगलोरतान उलयतां आनी हांव सर्वेस्परान म्हज्या जिवितान केल्ल्या अजापाची साक्ष दिवंक आशेतां। ही टेस्टिमनी दिवंक गळाय केल्ल्या खातीर हांव सर्वेस्परा कडेन माफी मागतां। म्हजे काजार जावन 5 वर्सां जालीं आनी म्हजे 2 फावटी मिसकॅरेज जाल्ले। हांवें मस्त डॉक्टरांक कन्सल्ट केल्यार सगळे रिपोर्ट नॉर्मल येताले। ह्याच वर्साच्या जानेवारी म्हयन्यान हांवें डिवायन मर्सी टिमाक म्हजें पिटिशन घालें आनी मेळिल्लें वर्ड ऑफ गॉड आमी दोगांय डेली रिपीट करनासलो। आनी अजाप म्हणल्यार बरी विदीन 1 मंथान म्हळ्यार फेब्रुवारी म्हयन्यान हांवें कन्सीव केलें आनी म्हजे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आसले। म्हाका थायरॉयड आनी ल्हानशें फायब्रॉयड आशिल्ल्या वरवीं म्हाका हाय रिस्क प्रेग्नन्सी म्हणून सांगलें डॉक्टरान आनी रेस्ट करूंक एडवायस केल्लें आनी नॉर्मल डिलिव्हरीक प्रॉब्लम जायत म्हूण सांगलें। 5th मंथाच्या चॅकअपा टायमार डॉक्टर म्हजें लो लायक प्लेसेंटा म्हूण सांगलें आनी नेक्स्ट स्कॅनिंगान परतून प्लेसेंटा पोजिशन चॅक करूंक सांगलें। आमी परतून डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी मेळिल्लें वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करूंक लागलो। आनी अजापान म्हणल्यार बरी त्या स्कॅनिंगांत म्हजें प्लेसेंटा पोजिशन नॉर्मल आसलें आनी जेजून म्हाका इतलें राखून व्हेलें की कंप्लीट 9 म्हयन्या उपरांतूच म्हजी नॉर्मल डिलिव्हरी जाली आनी म्हाका जेजून एका चरका बिड्याचेर बसावून दिलें। इतले व्हडले अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव म्हज्या काळजांतावन अर्गां दितां। तशेंच आमकां मागोवंक शिकयलां आनी देवाच्या उतराची रूच दाखयल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या सगळ्या टिमाक हांव देव बरें करूंक म्हणटा। थँक्यू जेजस, प्रेज यू जेजस, हालेलुया, हालेलुया। एक आमचे दोळे आमच्या मुखाचेर माग्या जावं फुरो आज तूं कश्टान आसाय, हांतुरणार आसाय, हॉस्पिटल आसाय, तुजो रिपोर्ट सारको ना, आतां गेलें काम आज फेल जाला, सलवालय तूं सलवालय सलवणीच तुज्या दोळ्या मुखार येता। भिया नाका, आज सलवणेच्या वयर जैत वेलो तुजो आनी म्हजो सडवंदार व्हरतो आनी व्हरतो आनी व्हरतो जावन आसा। आयसाया 54:17 म्हणटा की तुजे विरुद्ध वापरलेली खंयचीच हत्यारां आज सफळ जावची ना। देवसरान खंयची कुतांतरां तुज्या जिवितांत वापरला जावं फुरो आज जैते वन जेजू तुज्या सांगात आसा ती हत्यारां सफळ जायना, सफळ जायना। तूं आज जैते वन जातले तुज्या सोम्या सडवंदाराच्या सांगाता। त्या खातीर त्या सोम्याच्या हातांत तुवें सगळें जिवीत समर्पण दी। आज तो काकुदा, तो विस्वासी, तो मोगाळ, तो दयाळ जावं से बापा। तुका आमी अर्घ दिता आसतना आज आमी मागता आमचेले माग म्हणल्या आमच्या जण एकल्या भाव भयणाक आशिर्वादीत कर बापा। बापा तुजी भुरगीं आमी जावन आसा, आमी कश्टांत आसा, दुकान आसा, अस्कतकाय जावं, इरार आसा, सलवणेंत आसा बापा, आमकां दुसरी वाट ना बापा। बापा आज तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता मरी फात आज आमी तुजेले मागता आसतना सगळ्या वायट तर आमकां निवार बापा। प्रत्येक डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28:12 आज प्रत्येक तरान भरपूर दिव्यांनी भरलेले आकाशाचे दार तूं उक्ते करते बापा। आज मागता बापा, आज काकूत कर आम्हा सर्वांची पिडेस्तां बोला कितें सलवणेन आसल्या परतून जैत लाभय। आज दुबळीकायेन आसल्या तुज्या भुरग्यांची दोळ्यांत दुकां पुसून काड, दुबळीकाय तावन तांकां जैत लाभय। आज काकूत कर आम्हा सर्वांची कोणाचे कार्य आसा जावं खंयचे फंक्शन आसा आज निरासपणान ती आसा परतून तांच्या जिवितांत उजवाड जावन ये बापा। बापा आज मागता सगळ्या वायटांत आम्हा सर्वांक आमकां राखून व्हर, सांबाळून व्हर। आज संतोष, समाधान, शांती आमकां जण एकल्यां फावो कर म्हणून तुज्या लागीं तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागता हांव, आमेन। प्रेज द लॉर्ड। हांव कडपाडीतावन देवान आमकां केल्ल्या उपकाराची साक्ष जावन अर्गां दिवंक आशेतां। म्हज्या दुवेक काम मेळचे खातीर ब्रदर प्रकाशान दिल्लें देवाचीं उतरां आमी विश्वासान सांगाता उसारते आसल्यां आनी काल म्हज्या दुवेक देवान बरें काम फावो केलां। तशेंच आमच्या कुटुंबांत समाधान, संतोष, भलायकी फावो केल्ल्या धन्य देवाक आमी काल सांतावन अर्गां दिता। अर्गां तुका सोमया जेजू, होगलाप तुका सोमया जेजू, स्तुती तुका सोमया जेजू।
तशेंच आमच्या बसत मागच्या आनी हर एका आमच्या खंती बेजारायंत आनी अस्कतकायेंत देवाक कशें आमी लागीं सराचें म्हण आमकां शिकवण दिवच्या पात्र्याबांक डिकन्सांक ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं आनी देव ताच्या इस्नार आशिर्वादांनी तुमकां बरोवन दी म्हण मागता हांव. आमेन. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हांव कुडी हेतान उलयतां. म्हज्या दोगा भुरग्यांची भलायकी बरी नासली, त्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें हांव रिपीट करता आसतली. आतां म्हज्या भुरग्यांची दोगा भुरग्यांची भलायकी मस्त बरी आसा. त्या खातीर म्हज्या खातीर मागल्ल्याक हांव काळजांतल्यान उपकार बावरता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांवें एक साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजें नांव सेवरीन डिसोजा. म्हज्या वणयेक एक 15 दिसांतून तोंडांतून रगत येत आशिल्लें. हांगा वखद केलें, कांय बरें पडनासलें. मागीर कोडयाळ व्हरून एक हप्तो एडमीट केलें. मागीर पुरा टेस्टांनी पुरा जालें. मागीर परतून डिस्चार्ज केलें, परतून एडमीट जायचें म्हणलें. मागीर परतून रिपोर्ट येवंक 5 दीस काण गेले. आमी पुरो भियेल्लें घालीं कितें म्हणून. तशें जावन रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. देवाक अर्गां. आमच्या देवान म्हज्या वणयेक गूण केल्ल्याक देवाक कोटी कोटी अर्गां दिता. थँक्यू तुमी मागणें केल्ल्याक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. I, Ronald D'Souza from Vasai, would like to give a testimony of the blessing I received during today's Divine Mercy prayer. I've been suffering from body pain because of my knee pain and water retention and not being able to walk normally without the support of the walking stick, and I've been walking very slowly, limping. But during the prayer, Divine Mercy prayer, Brother Prakash announced that Jesus is healing the people who are having the problem, pain in the joint, knee joint and leg, and those who are having the pain, please get up and start walking around. So immediately I got up and started walking without the support of the stick and any other support, and I started walking around without any pain in my body and my knees and legs. I was blessed and I'm feeling so much relieved that there is no pain in my legs now, and I praise and thank God for His mercy and blessing bestowed upon me, and always been merciful to me in all the prayers when I prayed through the Divine Mercy group. I thank you, Lord. I praise you, Lord Jesus. Glorify you, Lord Jesus. And I thank Brother Prakash and his team for all the blessings and prayers they are supporting all of us to be closer to Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Glorify you, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah.